हाय सगल्यांक नमस्कार. चड करून म्हजे लंडनचे गोंयकार भाव भयणांक खेरीत भाशेन म्हजो सलाम, कारण तुमी आमकां बरो रेस्पेत आनी मान दितात. कलाकारांक, आर्टिस्टांक, गोंयच्या तियात्रांक जावं खंयच्याय तियात्रांक, थंयसर जालेले तियात्र जावं गोंयचे तियात्र, तुमी आमकां बरो रेस्पेत आनी मान दितात. हाचे खातीर आमी सदांच तुमचे उपकारी. हांव काळजान उपकार आडयता तुमच्या, कारण तुमी हांव आयलेलेच फावटी, खूब फावटी आयलो, ह्या वर्सा खूब फावटी लंडनच्या शहरान आयलो. बरो येवकार, बरो मोग मोयपास तुमी म्हाका दिलो, हाचे खातीर हांव तुमचे उपकारी. आनी आतां ह्या वर्साक निमणे पावट हांव लंडनच्या शहरान येता स सॅमी तावारीस हाच्या ग्रुपाक, स सॅमी तावारीस हाच्या तियात्राक. तियात्राचें नांव तुमीच म्हाका सांगात. गोंयान बऱ्यांतलो बरो तियात्र म्हणून गाजलेलो स सॅमी तावारीसाचो तुमीच म्हाका सांगात हो खरेंच एक बरो तियात्र, एक फॅमिली ड्रामा. हातून बरे कलाकार आसात, बरे कांतुरीस, पार्टीस, कॉमेडियन बरे बरे आसात. त्या भायर हातून सीन आसात, खूब बऱ्यो सीन्स आनी खरेंच उंचल्या दर्जाचो तियात्र जावन आसा स सॅमी तावारीसाचो. तियात्राचें नांव तुमीच म्हाका सांगात. हो तियात्र लंडनच्या शारान तुमच्या फुड्यान दवरता आमचो जो आलेन बाब, एक बरो ऑर्गनायझर, एक बरो महान नांव आसलेलो मनीस. ताणें हो तियात्र लंडनच्या शहरान हाडला आनी तो तुमकां पळोवंक मेळटलो. हे परी हांव डेटी सांगता. लंडनच्या शहरान 21 तारखेर दोन शो, दनपारच्या 2क आनी सांजेच्या 6:30 वाजता फेदरस्टोन स्कुलान दोन शो. सदांचीच परी तुमी ह्या तियात्राक हांगासर येवचे. तेच परी 22 तारखेर हो तियात्र पळोवंक मेळटा 6 वरांचेर सांजेच्या रेडिंग. थंयसरूय येवचे. हांगासर भोव थोडे तियात्र जातात, पूण तुमचे खातीर हांगा तियात्र दवरलेलो आसा. थंयसर सगळ्यांनी येवचे. 27 तारखेर सांजेच्या 6 वरांचेर वेम्बली पळोवंक मेळटा सडबरी स्कुलान, स्वताच्या जाग्यार, सांजेच्या 6 वरांचेर. 28 तारखेर परत दोन शो, दनपारच्या 2क आनी सांजेच्या 6:30 वाजता फेदरस्टन स्कूल, सावथ हॉल हांगासर. तेच परी 29 तारखेर तुमकां पळोवंक मेळटा आनीक दोन शो, दनपारच्या 12क आनी सांजेच्या 5 वरांचेर डिनरी हॉलान, स्विंडन. परत उगडास कोत्ता, 21, 22, 27, 28 आनी 29 ह्यो डेटी आसात. तुमी सगळ्यांनी येवचे. हो बऱ्यांतलो बरो तियात्र, हांव तुमकां खात्री दिता, बरो तियात्र. हातूंत बरी कॉमेडी, बरी कांतारां, बरी पाट आनी बरें संगीत आसा. तुमी सगळ्यांनी येवचे आनी हो तियात्र पळोवचो. उगडास कोत्ता, स सॅमी तावारीस हाचो बऱ्यांतलो बरो, चड बरो तियात्र. तियात्राचें नांव तुमीच म्हाका सांगात. हांव लॉरी ट्रवासो स सॅमी तावारीस आनी आख्ख्या सगळ्या वांगड्याच्या नांवान आनी ऑर्गनायझर जो वालेंत हाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक आदींच फुडें काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा.